दक्षिणेक उमेदवार ना, बीजेपीची खना म्हूण दिगंबर तवडकरान तिकेट न्हयकारली। पाटकर म्हणटा सीईसी बसके उपरांत काँग्रेसीचे उमेदवार जाहीर। विजय म्हणटा इंडी उमेदवार काँग्रेसीचे। पयशे खंय कशे इन्व्हेस्ट करप चडश्या जाणांक खबर नासता। 99% बायलो अर्थीक फ्रॉडाच्यो शिकार। मुख्यमंत्री म्हणटा स्वयंपूर्णते बरोबर अर्थीक साक्षरताय जाय। बेतोडे जाल्ल्या फायरिंग प्रकरणांत फोंडें पोलिसांनी तिगांक केली अटक। एकलो शांतीनगरांत रावपी, दोग बिहारांतले। पुलीस तपास म्हणटा फामिलीच्या वादांतल्यान फायरिंग। शेल्डें आनी कुंकळे सबस्टेशनाचे मेंटेनन्साक आयतारा 17 मार्चाक मेगा शटडावन। काणकोण, सांगें, केपें, धारबांदोड्या, फोंडें, साश्टीत कांय वाठारांनी सकाळीं 7 ते दनपारां 1 वीज पुरवण बंद। करासवाड्याक तोंडाक तोंड लागल्या उपरांत टॅक्सीवाल्याच्यो दोगांक मोखून फुज्यो। पार्किंगाचेर वाद, दोग जखमी। टॅक्सीवालो कोलवाळे गाडी पार्क करून पळ्ळो। गोंयाक हरोवन सर्विसीसान 5वे फावट संतोष ट्रॉफी उखल्ली। अरुणाचलांत फायनलींत सर्विसीसाचो पेजाद खेळ। भारतान टेस्ट मॅचीत इंग्लंडाक मारून सिरीज 4-1 जिखली। 100वी टेस्ट मॅच खेळपी आर अश्विनाच्यो 5 विकेटी। Kuldeep man of the match, Yashasvi Jaiswal man of series.